भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 55 verse 16 कीर्तनांत 25 वळी 16 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. देवाच्या उतराच्या आदारा वयर दीस आयचो आमी आराम करया. आज ते उतरां सकत आसा. ते उतार आमकां जियोंक शिकयता. ते उतार आमकां आदार दिता. म्हणटा की पण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस परस आज म्हाका निवारतलो. आज म्हज्या देवाक म्हज्या सोम्याक म्हज्या सडवंदराक हांव उलो मारतलो आनी तोच म्हाका आज निवारतलो. मोगाचें न्हू आमचे वखदां जावंक फ्रो आमचे मोगाचें जावंक फ्रो ना खंयचे पयशे ग्रेस काय जावंक फ्रो आमकां निवारूंक शकना. रचलो देव आज तुका निवारता. रचलो देव तुका पोसते आसा. रचल्या देवान येदोळ पर्यंत तुका राखोवन व्हेला. तसो देव आयचो दीस आराम करता आसतना म्हणटा की पुता भिया नाका. सगळी रात हांव तुज्या सांगात आसलो. एक घडी हांव जेमेवंक ना न्हिदोंक ना. तुजी राखवण करूंक हांव तुज्या सांगाता आसलो. हांव राखवण करूंक तुज्या लागीं आसलो. कित्याक हांवूच तुजो देव. हांवूच तुजो देव. परतून आमकां उतार म्हणटा की वर्स 17 वळी 17 सांजे सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आनी सुस्कारता आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. देव म्हजो ताळो आयकता. हांव सकाळी दनपरां सांजेर सुस्कारता रडता सुस्कारता रडता. हर एक घडी हांव जेन्ना ताळो उक्तोकन त्या सोम्या उलो मारता आसतना तोच म्हजो ताळो आयकता. मोगाचें न्हू आमचो ताळो आयकोसो देव आमच्या सांगाता आसा. आराम करता आसतनाच आज ते उतरां वयर पातयेणी दवरया आनी सांगया तूंच म्हजो आसरो तूं म्हजो आदार तूं म्हजो बरोवसो. एगडी आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया. एगडी हे सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा तुका आमी वाकणटा. बापा तुका आमी दिनवासता. तूं मोगाळ तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं विस्वासी. बापा हर एका घडये हर एका वेळा तुझ्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. तुझ्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय. इतून पर्यंत तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय.
सर बरेपणां अशेपा विस्मिता काळसातावन आमी तुका अर्घ दिता वाकणटाव दिनवासता हालेलुया. मगाच्या आज 210 दिसाची एक भासोणी अशी आसा की ही भासोणी अशी आसा की किर्तनांत 30:7 वळी 20:7 साम चॅप्टर 37 वर्स 27 अशें म्हणटा की वायटा पाठ कर बरें तें कर सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो तुका एक निवास आसतलो. त्या दाळा हांगा म्हणटा की वायटा पाठ कर बरें तें कर आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. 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 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा वायटा पाठ कर वायटाक पाठ कर बरें तें कर बरें तें कर. वायटा पाठ कर वायटाक पाठ कर बरें तें कर बरें तें कर. आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. एक आपुरबायची ओळी जायते बडी हांवें आयकले उजळी उतार जायते वाचला जावं फुरो हांगा म्हणटा वायटा पाठ कर वायटा पाठ करूं हर एक दिसा वायट आमच्या जैत व्हरता कित्याक संवसाराच्या कुशम्यान आज उजव्याक दाव्याक मुखार फाटी आज वायटच जैत व्हरता आसा वायट उलोवणे वायट सोयो आमच्या दोळ्यां म्हाका दिसता आमच्या कानांत आयकूंक मेळटा आनी आमचे भितर ते रिगता आनी आमकां वायट करचे त्या खातीर सोमी हर एक दिसा तुजे लागीं आसा तुका आदार दिता ते मागूंक जाय आमी पवित्र आत्म्या वायट तर मेकळे कर वायट तर मेकळे आमी अस्कत आमी सगळे अस्कत आमचे अस्कत काय आमकां घटाय दिता ओन्ली होली स्पिरीट पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो तो पवित्र आत्मो तुका आदारा पावता तो पवित्र आत्मो तुका सांगात पावन दिता तो पवित्र आत्मो सगळ्या वायटांतून तुका निवारता. त्या खातीर परतून म्हणटा की हेब्रेयांक बरयल्ल्या पत्रांत 12:14 हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 अशें म्हणटा की सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोद तेवळ मात्र सोम्याक तुमी पडोवंक शकतल्यात. हांगा दोनी वळीचेर इल्लेशें ध्यान दिया. म्हणजे म्हाका चनू हांवें एक गडीत हांवें सांगला जावं फुरो परतून एक बाबाची आपुरबायेची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूं आशिता. जायते वस जाता हांव बेबदेपणान जिवन आसलो भाव म्हणजे म्हाका चनू सडनली डॉक्टर म्हणा लागलो गे तुका लिव्हराचे समस्या आसा आनी एक ड्रॉप तूं पियाला गे तूं मरतलो इवन तुजे दीस ह्या संवसारांत संपतले. कुटाम सदांच सकाळीं दनपाराचे मागणे पळोवन आसात आनी सदांच सकाळीं मिसाव येतात मागण्यान भाग घेवन आसात. कितले घोवाक समजयले भुरग्यांनी बापायक समजयले अरे हो बापय सोरो सोडीतच ना ही बायल कितले समजयले रे घोव बेबदेपणांतल्यान भायर येवंक वचना. एक दीस कठीण सीक पडलो डॉक्टर म्हणालो लिव्हर तुजें डॅमेज जाला आनी हे भाव टेन्शन जालें बट सुमेच्या कारणा खातीर एडिक्शनाद्वारे थंयच्यान भायर येवंक ताका जावना ताणें पॅटिशन धाडलें आनी जायते लोकांक मागले तांच्या कुटुंबादारांनी मागले बरो मनीस अशें न्ही की जायते पटी म्हणजे म्हाका पियालाची पुरा पाडच न्ही आमचे भितर बरे गूण आसात हर एकल्याच्या जिवितान बरे गूण आसा. जायते आमच्या भुरग्यांक म्हणटा तूं असो लायफान कांय कर न्ही मुखार गेल्ल्या बरी न्हय तो पळय ताणें तशें केलां हो पळय आनी अशें केलां म्हज्या मोगाचेर म्हणचें नाका. आमच्या भुरग्यांची गणीत आमकां कळीत ना एक दीस मुखल्या मनशाचेर की वर्त्या पावंड्यार तो पावोंक आसा. कोणाकी ह्या संवसारान लेख घालूंक जायना कोणाकी लेख घालूंक जायना. म्हजे कॅरेस्मेटी हांवें पळयलें जिवीत म्हज्या मोगाचेर आज हांगा आसा तो मनीस त्या पावंड्यार पावला. देवाक एक सेकंड दिनाका तुज्या जिवितांत तुका वयर काडूंक तें आमी कोणाकी दुरसोवचें नाका कोणाकी नाका. बरें चिंत्या बरें उलया आज बरें करया आशिर्वाद मागा तुज्या भुरग्यां खातीर पाडारी नाकारी म्हणून केंडी नाका. जांफरो तुजो घोव अस्कस जाला त्या पाडारी नाकारी म्हणून केंडी नाका तसो घोव एक दीस तुज्या घरचें पावतलो. म्हणजे मोगाचें न्हू कितल्यान सांगला रे ह्या भावान समजोंक ना. 11च्या वेळा बायल म्हणाली आमी सदां मागणें पळोवन आसा 3 ते 4 एटलिस्ट हे मागणें म्हणे पळय ह्या भावान पळोवंक सुरू केलें मागणें. आराधनेची दैवी सकत ते आकर्शीत जाली आनी ते निर्धार केलो सोडीचें म्हणून सोरो सोडलो बरो कुमसार जालो एक नवें जिवीत आयलो. सुमार 3 म्हयन्यांनी तांच्या कुटुंबादाराच्या एका फंक्शनान पार्टी आसली आनी त्या पार्टेन ताचे सगळे इश्ट आयले बॉम्बे तावन आनी खंय तावन पुरा इश्ट आयले. इश्टांनी म्हणलें अरे
भावाचें नांव हांव मेन्शन करना. भावा पळय आमी आज सांगात मेळ्ळे हांव ह्या पार्टेन इल्लो सोगे कांयच जायना. पळय आतां 3 म्हयने जालो तुजें लिवर रिकवर जाला आनी तूं बरो जाले एकदम घटमूट जाले. तुज्या मुखामुळे एकदम फेस चेंज आसा, शायन मारते आसा. आतां तूं एकदम बरो जाले. आज आमी सगळे आमच्या मोगा खातीर इल्लो सोगे. आतां मोगा खातीर म्हणटा आसतना ह्या बाबाच्या जिवितांत अशें भोगलें की सगळी मोगाची न्ही इल्लेशें हांव घेता. म्हज्या मोगाचे न्हू सडनली तेजे मुतयले गी त्या पवित्र आत्म्यान ह्यो सोरो सोडीच्या कितले आपणे म्हाका आदार दिला न्ही गे. हांव ना पियाना परतून त्या निर्धार ना त्या इश्टा म्हणून ना हांव पियाना कित्याक म्हाका नाका. आनी तो भाव म्हणटा की परतून आमी चिंतले की आनी कोणा तुका इल्लेसो पियेताना एक अर्दो ग्लास सोरो घेवन पियेता म्हणटा आसतना तिशीनला वेटर येता आसतना ताजो हात लागलो आनी तो ग्लास सकयल पडलो. आनी तो भाव म्हणटा की ब्रदर देवान म्हाका त्या तेंते संवाद तावन निवारले. कित्याक संवसाराचे भोंवतणी वायट आसा त्या वायटान तावनी देव म्हजो मोग करता त्या देवान म्हाका निवारले. 18 जाणां म्हणजे सगळे इश्ट पियोन आसता आसतना सगळ्यांक शॉक. कित्याक म्हणून 2-3 पळय नाका म्हाका नाका कित्याक हांव मागणें आयकता मागण्यांत आसा म्हाका नाका बरे जिवीचे जे म्हाका आशा. परतून तो सोरो पियालो वयर जाला तातूंत एडिक्ट जावन परतून बुडास जाला. म्हज्या बायल भुरग्याक दुख येयल्या बरी जाता म्हाका नाका म्हण कितल्या बरें सांगला रे. परतून भितरला अनेक सकत म्हणटाले इल्लेशे पिये इल्लेशे पिये इल्लेशे पिये जाल्यार रे लास्ट हांवें मागलें सोम्या प्लीज म्हज्या आदाराक ये. जाल्यार हांवें ग्लास घेतलो देवान तो पियोंक फावो करूना. कित्याक परतून म्हाका फाटी त्याच वायटाक वचूंक म्हज्या देवान म्हाका दिवना. वायटाक वचूंक म्हज्या वायटाक पाट केल्लें हांवें परतून देवसर म्हणटा वच इल्लो पिये इल्लो पिये इल्लो पिये बट म्हज्या देवान म्हाका दिवना. म्हज्या देवान म्हाका राखून व्हेले. परतून त्या पोरण्या फाटल्या जिविता वायट वदोण्याक देवान वेता आसतना म्हाका राखून व्हेले. त्या खातीर म्हजे भोंवतणी वायट आसले जाल्यार देवान म्हाका थंय राखून व्हेले. एक नवें जिवीत दिलां. आज हेल्दी आसा. हांवें चॅकअप केलें लास्ट मंतू सगळो म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आसा. म्हज्या देवाक हांव अर्घ दिता. म्हज्या देवाक हांव स्तुती करता. म्हज्या देव वाकणटा. म्हज्या मोगाचें न्हू कितले आमच्या जिवितान असली घडिता कितले बरें घडलां सांग फो. आज म्हणटा की आमकां किर्तना साम 37 वर्स 27 म्हणटा वायटा पाट कर. हे फुडें सोडले वायट परतून त्या वायटा पळोवंक वचनाका. त्या वायटा आपणे नाका. जावं सोरो जावं फुरो आनी खंयची संवयो जावं फुरो अनिश्काळपण खंयची संवयो आमचे भितर आसा हे फुडें सोडूंक आनी परतून तूं तें पळोवंक वचनाका. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू जेसू म्हणटा की प्रद्वार सांपडल्या त्या स्त्रियेक म्हणटा की बाये कोणेय तुका फातरो गे हांवी फातरायना आनी मुखार तशें करिनाका आनी मुखार तशें करिनाका. हे फुडें सोडली जिणी परतून त्या पाटी त्यात जिविता पाटी वचनाका. पळय त्या कुर्साक त्या कुर्साचेर नदर लाय ताच्या उतराचेर पातयेणी दवर वच मुखार ताच्या सांगाता जिवितांत आज म्हणटा की तुका एक निवास मेळटालो. निवास हांगा म्हणटा पळय वायटा पाट कर बरें तें कर तांगता जाल्यार ल्हानशें बरें कर. वायट परतून करूंक वचनाका. कितेंय म्हणी बरें कर नाल्यार बरी उतरां उलय. तुज्या घोवाक सांग तूं बरो मनीस. तुज्या बायलेक सांग बरें मनीस तूं. तुज्या भुरग्याक सांग तूं बरी भुरगीं आमची. जावं फूर आमची भुरगीं सूख तांकां दिसता सांग पुता तूं बरो तूं पुता बरो बरो म्हणटा आसतना बरो देव ताच्या जिवितान काम करूं दी. पवित्र आत्मो त्या भुरग्याचेर देवून येवं दी. जेन्ना आमच्या जिवितान आमच्या तोंडान आमी बरें उलयता म्हज्या मोगाचें न्हू मुखली मनशां बऱ्यापण अनुभव करिता. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां साम 119 वर्स 68 देव बरो आनी ताची भुरगीं आमी बरी. तुमी सगळीं बरी म्हज्या मोगाचें न्हू वायट देवसार मात्र जावं फुरो आसूये नांव कोण पाड करता तुजे विरुद्ध नाका जाल्ले उलयता तुका सकयल घालूंक आश येता तुका केंटा जावं फुरो तुका लुटता या नागयता. आज जावं फुरो ताका खंयच्याय खोट्या सत्यान पुसलेला जावं फुरो ताच्या खातीर माग पळय बाबा तूं बरो खंडीत जावं तो बरो देव ताचें जिवीत बदलून परिवर्तन समाजेर तो एक साक्षीदार एक दीस जावं दी म्हणून विश्वासी सोम्या लागी कंटिन्यू मागया. म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरान ह्या गायनांत भाग घेता आसतना हांगाचे लाईव्ह टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या देवा अर्घ दिया त्या देवा वाकणया ताका आमी स्तुती करूया. Today
जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो. इश्टे गुण जीव दिलोलो, मोग तुजो पुरो. सोम्या आकासरो, मोग काळजान पेटोवन आसो, सासन पासो तुरो. जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण, जियेना हांव ताचे विणे. जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण, जियेना हांव ताचे विणे. तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो. इश्टे गुण जीव दिलोलो, मोग तुजो पुरो. भुंय आकासरो सोम्या, भुंय आकासरो. मोग काळजान पेटोवन आसो, सासन पासो तुरो. म्हाजें नांव मार्गारेट लुईस डिसोजा, सावंतवाडीच्यान उलयता. पयलेच टायम भिरवंडा जेन्ना मागणें आसलें त्या टायमाक म्हाज्या दाया पांयान दूख आसलेली. परतून हांव घरा वयतना 2 दिसांनी बसी गाडयेनसून उतारल्या उपरांत म्हाज्या पांयाची दूख बरी जाली, फोल्ड करून सकला बसोंक मेळोंक लागलें. दुसरी म्हाजी टेस्टमनी 24 इयर्स लँडचो प्रॉब्लेम आसलो. तो जानेवारी पासून हांवें मागणें चालू केल्लें यूट्यूबाचेर. ते सप्टेंबर म्हयन्यान हो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. येदे व्हडले देवान उपकार केले. तशेंच म्हाजी तिसरी टेस्टमनी, म्हाज्या चेडवाक 10वीन 6 मंथाची एग्जाम जाल्ली तेन्ना बरे मार्क्स मेळोंक नासलेले. हांवें ऑनलायनीचेर सदांचे 3 वरांच्या तेसा बरोवन घातले. तेन्ना ताका बऱ्या मार्कांनी फर्स्ट क्लास 83% मेळले आनी बऱ्या मार्कांनी पास जाले. येदे व्हडले देवान म्हाज्या जिवितान उपकार केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता, वाखाणटा आनी दिनवासता आनी स्तुती करता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. हांव डेल्वी फेर्नांदीस गोंयांतल्यान उलयतां आनी म्हजी टेस्टिमनी दिवंक सोदतां आनी वेळ जाल्या खातीर माफी मागतां. म्हजी पयली टेस्टिमनी, हांव प्रेग्नंट आसलें आनी म्हजी मिसकॅरेज जाल्ली. आफ्टर 3 इयर्स म्हाका परत प्रेग्नन्सी आयल्या आनी डॉक्टरान जायती प्रॉब्लम्स सांगली आनी कितें करचें म्हाका कांयच कळोना जालें. उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांव बरी आसली. आनी थोड्याच दिसांनी म्हाका परत स्निजींग जावंक लागलें आनी हांव भियेली. उपरांत हांवें परत ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घातली आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें वाचली आनी आतां हांव सामकी बरी आसा. देखून देवाक, दोनूय देवाक आर्गां दिता आनी दिन वाचता. आर्गां तुका जेजू, दिन वास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी, म्हज्या घोवा पासत मागलेलें, ताका काम मेळोंक नासलें आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागलें. ब्रदर प्रकाशान ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ती वर्ड ऑफ गॉड डेली वाचूंक लागलीं आनी रोखडेंच ताका बरी नोकरी फावो जाली
त्या खातीर देवाक आर्गां दिन वाचता. महिमा तुका जिसू, दिन वाच तुका जिसू. म्हज्या मगाच्यानो आज आमी घेवया प्रत्येक तरां देवाचे उतार जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 21 2 3 4 5 आनी 14 वळी हांगा पळय जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 2 3 4 5 and 14 इतली वळी आमी सांगात वाचया आनी प्रत्येक तरां म्हज्या मगाच्यानो दिसाक एक पॅसेज बायबल बऱ्या रितीन बायट करा. जावं फरक सुरू करा माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता, मार्क सुरू करा, लूक सुरू करा, जावं फरक जुवां एक पॅसेज बरो बायबल बरें करून बायबल वाचा. 2-3 वाचून उडास दवरा कितें म्हणलां त्या सुवातेर ते उतारस आमकां धैर्य दिवं दी, बळ दिवं दी, घाटाय दिवं दी. देवाचे उतर वाचले तितले आमचे भितर नेगेटीव पयस वता आनी देवाची सकत आमच्या जिवितांत देवन येता. सांगाता म्हणया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक असो उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोंक काळोखान निमती जाले ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटा की उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना. आज उजवाड जावन जेजू आमच्या जिवितांत येयला. हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया, त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां. म्हज्या डाडाची साक्स दिवंक आशिता. फाटल्या 3 वर्सांत हांव ताच्या आंगार एलर्जी आसली आनी कितल्या वखदां केल्यार ती गूण जायनातली. साबार दाक्तरा कडच्यान आमी गेल्ल्या आनी कितल्या वखद केल्यार थोड्या काळाक ती रावताली आनी परतून ती एलर्जी परतून जिवी जाताली. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सदां न्हीद म्हणलें बरी आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आसल्या आनी आतां म्हजो डाडा संपूर्ण गूण जाला. इतल्या व्हडल्या आजाप आमच्या जिणेन केल्ल्या तांणी देवाक हांव अर्गां दिता. आमचे पासून मागयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आय अडोर यू जिजस, लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सुनान जेजू. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव जेजू लगे मोगसणें मागता. हांव पडून पांयां कठीण मार जाल्लो, चलोवंक जायनासलें, जनरल ऑपरेशन केलें. आतां पुट्टें बरी आसा, चलोवंक जाता. जावं देवाक अर्गां, होगळाक महिमा. इतलो व्हडल्या आजाप जेजून म्हाका केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रूप घंटायेश तांकां देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुनान जेजू, होगळाक तुका सुनान जेजू, वंदन तुका सुनान जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकडे आमच्या हात मुक्त्या दवरया. म्हज्या मोगाच्या माग्या एकडे आज आयच्या दिसा बापा, आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता बापा. आज आमच्या वायटा पाठ कर, ए बरे जिवीत जीव आमकां करपा लाभय. बरेपण अनुभव करून ते सांगा ते एक जावन करपा लाभय. बापा तूं विस्वासी, बापा तूं दयाळ, बापा तूं मोगाळ, बापा तूं काकूत आज जावन आसाय. तुज्या उतरान जीव आसा. हर एक दिसा तुजे उतर आयकून त्या उतरा प्रमाणे जियेत आसा बापा. बापा आज कोणी आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचें आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कितले भुरगे शिकोवंक असकत आसा. आज भुरग्यांची जिवितांत पिडा आसा. आमचे तरणाटे सांपडोन आसा. तरणाट्याची वाट उक्तेला, काम आज काम ना तांकां, खंयचो कोर्स करचे कळीत ना. भायर वचून ट्राय केला तांच्यान जायना. जायत्या समस्याक ते वळख जाला. बापा ही सगळी गरजो, हे सगळे विनवणी आमी तुज्या बरोबर हाडटा. रशिया आनी युक्रेन, इस्रायल आनी फलस्तीन आनी प्रत्येक आज मणिपूर आनी आमच्या मदीं थंड, मनोभेद, झगडे, झूज, इराले, बेजारे, पयशाचे रीण, हे सगळे तुज्या बरोबर हाडटा. आज हाता खाली काम स्टक जाला, कोणाचेर कार्य आसा, हे सगळे आमी तुज्या बरोबर हाडटा. बापा जेजूच्या नांवान आशिर्वादीत कर आयचो दीस.
बेसावांनी कृपेनी पदव्यान बरलो जाऊ दे. सगळ्या वाईट विघ्नता आमकां राखून व तुझी पदवी आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय म्हणून आज आम्ही तुझ्याला परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक आज ब्रेसराचो दीस जावन आसा. दनपार 1 वरां तावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्र विनवण्या खातीर दवरतल्या. 7:30 मीस 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधन आमच्या मध्ये फादर पीटर फर्नांडीस एंटायर टीम आमच्या मध्ये आसतले. त्या खातीर तो देव आमकां जण आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी भरोवन दी. हांगा उरले अनाउन्समेंटींग हांगा ऐकया आमी. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या 12 तारखे तावन 17 तारखे पर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी शिकोण मिसाचे बलिदान आराधन कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 18 नोव्हेंबर तावन 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लँचर्ड्स थावन ह्या सुवातेर 2 तावन 5:30 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या 3ऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 नोव्हेंबर 19th, 20th आनी 21 आयतार सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2:03 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलेम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादारा कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया. आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रितम. म्हजें हांव टेस्टमनी दिवंक हांव आशेता. आमी 8 years जावन आमी भाड्याच्या घरांत आली. आमचे सोंत घर जाय म्हणून आमकां भारी आशा आले. तेन्ना प्रकाश ब्रदरा लागीं आमी मागूंक विनंती केल्या. तेन्ना प्रकाश ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सद्दां रिपीट करनाली. आमकां सिटीरूच एक आमकां सोंत घर देवन आमकां फावो केला. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या बायेक कातार जॉबाक वचून ट्राय करना आले नर्सिंगांत. जाल्यार प्रकाश ब्रदरा लागीं आमी मागूंक विनंती केली. जाल्यार प्रकाश ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते सद्दां आमी रिपीट करना आली. बरें हॉस्पिटलांत बायेक आमच्या नर्सिंगांत काम फावो केला. इतले वर्ड अजाप केल्या म्हणजे धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. आनी आमचे पासून मागल्या प्रकाश ब्रदर टिमाचेर देव जरा आशिर्वाद घालूनी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हॅलो ब्रदर प्रकाश. हांव बेंगलोरतान हिलारी उलयतां. हांव हे मागणें 2 वर्सांतान आयकतां आनी ह्या मागण्यांत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां. मस्त ल्हान व्हड उपकार पावो जाल्यात. देखून म्हजी तिसरी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव म्हजें बायल ग्रेसी ताका जालें गर्भकोशांत जालें प्रॉब्लेम आसलें. देखून तसो जालें रिपोर्ट बायोप्सीक धाडिल्लो. देखून तो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर दनपारां 3 वरांच्या मागण्यान मागून आसलो. वो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून तो रिपोर्ट देवान नॉर्मल धाडला. देखून देवाक काळजांतान अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाक काळजांतान हांव उपकार बावडटां. थँक्यू जिजस. प्रेयो जिजस. हालेलुया. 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 हांव रिता मांगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या पतीच्या जिवितांत जाल्ल्या अजापा विशीं सांगूंक आशेतां. म्हजो पती सुमार 40 वर्सांतान सोरो पियेतालो. आमी कितले सांगल्यारय आयकनासलो. ताका BP शुगर आशिल्लें. तो पियोन घरा आयल्यार घरान समाधान नासलें. आमी मस्त मागतेले. हांव 6 म्हयने हांव
सदां मिसा पुसूंक सुरू केलें. सक्रामेंता मुखार दुकां गळोवंक म्हज्या पती खातीर मागलें. ह्या 6 म्हयन्यांत म्हज्या पतीक एक व्हड अवघड घडलें आनी त्या अवघडान ताच्या ब्रेनाक मार जालो आनी डॉक्टरान सांगलें तो बरो जावंक 4 म्हयने लागतले म्हूण. आमी देदुसभर जाल्या. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें सदांच मागण्या वेळी सांगतल्या. अजाप कितें म्हळ्यार म्हजो पती एकाच म्हयन्यान गूण जालो आनी तितलेंच न्ही, तो आतां सोरो पियेना. घरान समाधान आसा. आमी सगळीं माया मोगान संतोशान आसा. हें व्हडलें अजाप आमच्या कुटुंबा खातीर जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या पती खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सर्वांक देवाची निसणार आशिर्वाद मागता. ब्रदर प्रकाशाक हांव बरें जिवीत मागतां. गॉड ब्लेस यू. थँक यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव पश्चाताप पावतां. पयल्यान पयलें देवाक हांव अर्गां दितां. म्हाका जायते प्रॉब्लेम्स आसले म्हज्या रक्ताच्या पिडेतावन. म्हाका हाय प्रेशर आनी हाय शुगर आसली आनी तशेंच म्हाका जायते टेन्शन प्रॉब्लेम्स डिप्रेशन आसली आनी म्हाका गेल्ल्या काळान सारकें काम जायनातलें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें सदांच हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलें. आतां म्हाका म्हजें ब्लड प्रेशर आनी ब्लड शुगर मस्तू लो आसा आनी हांव बरी आसा आनी म्हजें कामूय बरें आसा. देवाक हांव अर्गां दितां. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेसू, ओगलाप तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमेन.